The students of Mahamaya Vidyalaya in Mayam organized a Chaturthi Bazaar on Monday, ahead of Ganesh Chaturthi. The main purpose behind this was to impart business knowledge to the students and to get a demonstration of how to do business in the future. A number of locals patronized the bazaar. The students were delighted at the response. तर आमच्या भुरग्यांनी हांगा बाजार डे घातला त्याच निमतान चवथीचे सामान त्या भायर खाणाचे सामान हांगासर आमच्याकडे उपलब्ध आसा. भुरग्यांनी खूप मेहनत घेतला बाजार डे करपा खातीर. हाच्या मदलो एक म्हणजे उद्देश एक आसा की भुरग्यांक बाजार म्हणजे कितें ते कळपाक जाय, व्यवहार बाजारांतलो कसो आसा तो कळपाक जाय, पैशांचे कशे हँडल करप, पैसे कशे व्यवहार पैशांचो व्यवहार कसो जावप हे भुरग्यांक कळपाक जाय. कित्याक खूब फावटी आमी पळयलां की आमच्यो बाजार करपी आसा ते चडशे आमची जाणटेली जावं आवय बापूय वयता बाजाराक आनी भुरगीं तर स्कुलान आसता न्हय. सो तांकां एक मातशी आयडिया येवपाची बाजार म्हणजे कितें म्हणून हो बाजार डे आमी हांगासर आयोजीत केल्लो. आता आमी हांगा जो आसा माटोळीचो बाजार जो आसा ऑर्गनायज केल्लो आसा. मुख्य हेतू आसलो ह्या बाजार डेचो की विद्यार्थ्याच्या मदीन आनी तशेंच जे पालकाच्या मदीन एक जे आसा व्यावसायिक दृष्टिकोन निर्माण जावचो आनी जेणे करून जे आसा मागीर जे आसा तांणी जो ल्हान जावं व्हडलो जो आसा तांच्यांनी बिझनेस सुरू करचो म्हणून. हांवें आयज मसालो हाडलेलो आमच्या बाजार डे. तो म्हाजो बरो खोपलो आनी लोकांनी बीन घेतलो. लोकांनी विचारलो कसो आसता मसालो बीन तशें हाडले आनी जालें इतकें आनी प्रॉफिट बी जालो आनी सगळो सोंपलो. हांवें हाडलेलो तो आमच्या घरांतलोच मसालो तो. बरें दिसता आयज बाजार डे हांगा येवन आमच्या श्री महामाया हायस्कुलान आनी इन कोलॅबोरेशन विथ श्री विजयान हायर सेकंडरी हो बाजार डे हांगा ऑर्गनायज केल्लो आसा. ही एक बरी ऑपॉर्च्युनिटी आसा भुरग्यां खातीर ऑन्टरप्रिनरशीप शिकपाक लागून. कित्याक ह्या हितूंतूनच तेंच्या भितर एक आवड निर्माण जातली की बाबा बिझनेस कसो करपाचो आनी फुडें आपूण कितें करूंक शकता पळय त्या हितून. बेश्टेच आमी अंबानी म्हणटा अशें हें जावंक जायना की प्रत्येक आमी म्हणटा की हांगा गोंयान जॉब्स ना फक्त गव्हर्मेंट जॉब्स केलेत म्हणून जायना की बाकीच्या भुरग्यांनी आसा पळय ते बिझनेसानूय आपली रुची डेव्हलप करपाक जाय. जाल्यारूच आमी फुडें सुद्दां आनीक खुबशे अंबानी जावंक शकता आमच्या देशान सुद्दां. सो आमच्या गांवांनूय हांगरसूनच सुरवात जातली आनी फुडें हे भुरगे आपलो बिझनेस खंय तरी सुरवात करूंक शकता. Like, subscribe and get notified.